नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. शारिरीकरित्या घटमूट भलायकी खातीर शारिरीक कवायती करप, खेळप भुरग्यां खातीर म्हत्वाचें आसता. मात इतकें आसूनय आतांची भुरगीं हें करपाक फाटीं उरतात. खेळा खात्या कडेन जाणटे मनीस चलपाक तशेंच योग करपा खातीर मैदान उपलब्ध करून दिवचें अशी मागणी करतात. मात भुरगीं खेळपा खातीर हे मैदान मागिनात असो हुस्को खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी सभाघरांत व्यक्त केला. वास्कोचे टिळक मैदान थळाव्या खेळगड्यां खातीर तशेंच विद्यार्थ्यां खातीर उक्तें करचें. वास्कोंत बऱ्यापैकी टिळक मैदान आसून लेगीत तें बंद आसता. हे मैदान खेळा खातें संबंधितां खातीर उक्तें करतले काय ना असो प्रस्न वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी खेळ मंत्री गोविंद गावडे हांकां केल्लो. त्या वेळार मंत्री गावडे हांणी संबंदीत जाप दिला. वास्कोच्या खेळगड्यां खातीर तशेंच विद्यार्थ्यां खातीर टिळक मैदान उक्तें करून दिता. मात मैदानाची जतनाय घेवपाची जापसालदारकी कोणे तरी घेवची अशी सुचोवणी मंत्री गावडे हांणी आमदार दाजी साळकार हांकां केली. मैदान खंयच्या वेळार उक्तें करतले ताचो वेळ खेळा खातें थारायतले. मात ह्या वेळान जर सोरो पिवन मस्तेपणां करपी हेर मनीस वा हेर बेकायदेशीर गजाली मैदानाचेर दिसून येत जाल्यार मैदान परत बंद करतले अशें मंत्री गावडे हांणी म्हळां. हेडग्या गोरवांक लागून अपघात जावन कोणाक मरण येत जाल्यार गोरवांच्या धन्यांचेर गुन्यांव नोंद करतले अशें दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत सांगलें. तशेंच कामधेनू येवजणे वरवीं घेतिल्लीं गोरवां रस्त्यार दिसलीं जाल्यार गोरवाच्या धन्याचे कामधेनू येवजणेचो लाव दिवप बंद करतले. सरकारी जमनी लिजांचेर दिवन गोशाळा स्थापन करपाक दितले. गोशाळा घालपाक इत्सूक आशिल्ल्या मनशांनी फुडें येवचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. हिडग्या गोरवांचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर प्रत्येक तालुक्यांनी म्हळ्यार दर एका तालुक्यांनी गोशाळा स्थापन करची. तशेंच हिडग्या गोरवांचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर पंचायत वा नगरपालिके कडेन कबलात करून संबंदीत प्रस्न सुटावो करप होच पर्याय आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राज्यांत दर्यादेगेर तशेंच पर्यटन थळांचेर हिडकी गोरवां आनी कुत्र्यांचो वावर वाडला. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. हिडग्या गोरवांक लागून अपघात जावन मरण आयल्यार गोरवांच्या धन्याचेर कडक कारवाय करपी कायदो सरकारान चालीक लावचो अशी मागणी ह्या वेळार आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या. तशेंच मेल्ल्या गोरवांक कुडीचो विलो लावपा खातीर खासा सुविधा सरकारान चालीक लावपाची गरज आसा अशी सुचोवणी ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केला. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत लिव्हराच्या दुयेंसाचो उपचार दिवपी दोतोर ना. ताका लागून दुयेंतींक खाजगी हॉस्पिटलांनी उपचार घेवपाक वचचें पडटा. खाजगी हॉस्पिटलांतले उपचार खूब म्हारग आशिल्ल्यान लोकांक ते परवडनात. ताका लागून लिव्हराचो दोतोर गोमेकोवन बेगोबेग नेमचो अशी मागणी आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी केला. हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी तांकां सभाघरांत दिलां. गोरवा सांबाळ आनी चिकित्सा सेवा संचालनालया वतीन केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला 19 ऑगस्ट सावन राज्यांत गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी रोगाड लसीकरण कार्यावळ करतले. ही कार्यावळ 30 दीस चलतली. हेडग्या जनावरां सयत सगळ्या गोरवांक आनी म्हशींक वासीन दिवपाचो यत्न आसतलो. जनावरांची रोग प्रतिकारशक्त तपासपा खातीर भारत सरकारान दिल्ल्या यादी प्रमाण निवडक गांवांतल्या वासीन दिवचे पयलीं आनी वासीन दिले उपरांत जनावरांचो सेरा नमुनो घेतले. तशेंच वासीन दिल्ल्या जनावरांची वळख आनी म्हायती दवरपा खातीर तांच्या कानांक टॅग लायतले. गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी हो रोग संसर्गीक आसा. ह्या रोगाक लागून दूद उत्पादनांत लुकसाण जाता. दूद शेतकारांनी आपल्या जनावरांक वासीन दिवपा खातीर खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक सहकार्य करपाची विनवणी केल्या. गोंयच्या राजभवनांतले वामन वृक्ष कला बोन्साय उद्यान हे भारतांतल्या सरकारी आस्थापना आनी प्रशासकीय संस्थांतले सगळ्यांत व्हड बोन्साय उद्यान थारला. ह्या उद्यानांत कुंड्यांनी 1000 बोन्साय झाडां आसात. गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लई हांणी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीन राजभवनावेल्या वामन वृक्ष कला उद्यानांत भारतीय आयुर्वेदाचे जनक आचार्य चरक आनी शस्त्रक्रिया मळावेले जनक आचार्य सुश्रुत ह्या दोगांचो पुतळो उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो. तशेंच राजभवन आवारांतल्या नूतनीकरण केल्ल्या पेवपा तलावाचे आनी कपडे बदलपाच्या कुडीचें उक्तावण केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.